हांव वेरोनिका डिसिल्वा हांव ह्या वाड्यान रावता. काल आमी सगळी महिला पयलीं आमी डिस्कस केलें की लायक हे इन्सिडंट जाल्यार आमची हिंगातली भुरगीं की तेंची माय पाय सगळीं कामाक वयता आख्खो दीस. तर दिसाची भुरगीं ह्या शॉपांचेर बीन कितली वयता तर भुरग्यांक रिस्क आहा हिंगा. धाकटी भुरगीं कितली 2-3 वर्सांची 20 शॉपाचेर येता. आतां हे म्हणटू एक इन्सिडंट जालें, एकलो दादलो धाकट्या 6 वर्सांच्या भुरग्याक म्हणटू कितें मॉलेस्टर करता या कितें केला. ओके, तर हिंगातल्या आमच्या भुरग्यांक खूब रिस्क घातले. तर आमी सगळ्यांनी एकठांय जाले. मागीर हिंगातल्या वाड्यातल्या दादल्या लोकांनी येयले. आमी डिसायड केले की आमी वचून तांकां उलयतली तेंच्या कडेन. तांकां सांगतली की बाबा तुमी हें जाल्लें आमकां भिरांत दिसता. आयज तुमगेर एक इन्सिडंट फाल्यां कोण येयलो आनी सांगलें की लायक आपूण ताजो भाव आनी आमकां रावपाक जाय हिंगा आनी रावले आनी फाल्यां पुतून आनी एक इन्सिडंट जालें. आमकां ट्रॅक करूंक जायचें ना न्ही कोणाच्या भुरग्याक कितें करता, कोण ती नदर धरता, कितें वायट आहा ती. तर आमी तांकां सांगलें की तुमी ह्या जाग्या वयली भायर सोरा, तुमी कोणा कडल्यान घर घेतलेलें तुमी तेंच्या कडेन उलया, तुमी तुमचे पयशे केया कितें सगळें पळया, पूण तुमी ह्या वाड्या वयले राव नाका की आमकां नाका ह्या वाड्याचेर. हें जाल्यार इतली इन्सिडंट जाता आमच्या वाड्याचेर. तर आमकां असले नांव पिड्या जाता ते इन्सिडंट नाकातले. तर तेका लागून आमी सगळ्यांनी उलयले, तेका सांगले. आणि आयज पंचायतीतले सगळे वॉर्ड मेंबर्स आणि पंचायतीतल्या लोकांनी येऊन डिसायड केले. काल पुलिसूय येयले, तिने सगळ्यांनी डिसायड केले ओके आमी हे डिसिजन घेता. मागीर तिने आयज इंटरनली सगळ्यांनी उलयला. पंचायतीन सगळे पंचायतीतले लोक येयला आणि आमची मॅडम साची मॅडम आणि तिने ह्या घराक आतां नोटीस लायला की हिंगा 7 दिसांचो टायम दिल्लो आहा तिंका आणि ती डिसायड करतली की ती दुसऱ्या जाग्याचेर थंय वचून रावतली. पण आमच्या वाड्याचेर आनी हे इन्सिडंट नाका. ओके, सो आता तुमचो नेबर म्हणटा तुम्ही ताका पळयला हेच्या पयलीं बिकॉज हांगा तुम्ही वळखता आसता हे ताका पळयला पण आमकां खबर नासलें की असले इन्सिडंट जाता. हेच्या पयलीं अशी घडणूक घडला आयकपाक आयला तुमकां? पळय आतां कितें धाकटे भुरगे एक भुरगे मे बी ताणें आपल्या माय बायक सांगलें की ओके मम्मी आपल्याक हें जालें ते चलता येना बीन ताका. हांवें त्या चेडवाक पळयलें आहा ते चलताना ताका त्रास जाताले. ओके, तर एका चेडवान सांगलें. आतां आमकां कितें खबर ताणें आनी कोणाक कितें केला. भुरगीं उगी रावता, माय पाय उगी रावंक लायता. तर तेका लागून काय सांगूंक जायना. पण वी जस्ट वॉन्टेड टू रिमूव दीस पीपल आउट आणि ह्यान फुडें अशें जावंक जायना हांगा वाड्यार आमच्या आणि काल एटलीस्ट न्हू 80 to 100 लोक आसलो हिंगा. ह्या वाड्या वयले सगळे लोक येयले आणि डिसायड केल्ले की सांगे सवांग येवपाचे आसले. पूण आतां पंचायतीन नोटीस घातली आनी बंद केलें एक्शन. सो तुम्ही व्हेरी फास्ट. ओके, It was an immediate action taken by the panchayat also. Thanks, and all the people here who had gathered. There were most of the women and men also. They equally supported each and everybody to take action against this and see that like the people go out so that such incident don't occur. Not only in this place, not in the entire Goa, neither in India. Just because 6-year child here who don't know anything about like how to speak, what to speak. Parents are sending their children in a vehicle so that like nothing wrong happens. But the person who is the driver and this woman, she was telling I was keeping the child on my laps and taking her every day. Teka choli asa. No, she was telling the woman, the housewife was telling every day when my husband would drop, okay, I would keep the child on my laps. So now when this incident happened, where were you? The woman was telling all, I don't know really true or not, but we don't want such incident to happen anymore for any child. Not a child don't have any. She's a just innocent child. Yeah, she don't know anything about the world, and you all are going and just removing your frustration, your desperation, your what not on a child, and that to girl. I would prefer government to take a very legal action on such type of people so that like another person whenever he's thinking about a child, okay, he should know that what will be the consequences. We actually all together people wanted that man here to be bought so that we could beat him in so badly to remove all the frustration on these people. But God, these people had already taken him and we were not aware about this thing. One day before they were cleaning the entire car here, wife and husband, after this incident happened, we were not aware about all these things. The people who were staying there, they told. So now सो ती व्यक्ती लग्न जाला आणि ताका चली आसा. लग्न व्हडले 10 ताजे 10 girl. अरे you have a child, yeah, there's a girl child and you are doing something wrong with others child. A parent who is working and trying to take care of their child and you are doing such thing. This kind of people, what you have to do for these people? Are these people meant to be left? It's up to now government how they are taking the action. We were expecting that they take a good action. Okay, decide on these things so such things don't occur. Every child have the right to roam around in the village or anywhere home. No child should be
treated so bad, yaar. I just, just thinking also, like, I'm just getting such weird images, like, what must that person have done, yeah, with the child. तुम्ही आता इतलो व्हडलो इन्सिडंट तुमच्या वाठारान घडलो कशें पळयतायचे? हे आयकतकूच सामकें मनान हें जालें की हे एक 6 वर्साचे भुरग्याचेर त्यांनी प्रयत्न केलो हे करपाक. ताका लागून हांव सरपंच म्हणून हे आमचे एक कंप्लेन काडलेली आहा. त्या कंप्लेनाचे एक 7 दीस वयतले तेन्ना तेंच्या घराचेर एक्शन जातली लिगली. आनी खरेंच हो असलो मनीस आहा पळय, हे 6 वर्साच्या भुरग्याक जर वळखना तो कित्याक जावं आमच्या गांवांत. आमच्या गांवांसून ताका एक हेच करपाचें, तेजे स्ट्रीक एक्शन घेवपाची आसा. कित्याक आयज जर एका असोच सोडलो जाल्यार तो फुडें आनीकूय कितें करूं शकता न्हू. ताका लागून तेजेर बरी एक्शन घेवपाची स्ट्रीक सामकी. तशेंच हांव गव्हर्मेंटाकूय रिक्वेस्ट करता की हेजेर तेंच्यांनी एक्शन घेवची. आमची फुल पंचायत बॉडी आहा न्हू, आमी डिसायड केले कितें जाणा, जे हे पळय घडला ते व्हेरी रॉंग घडलेले आसा. त्या खातीर ह्यान फुडें आनीक आमी असले जावूंय दिवची ना. त्या खातीर आमकां हो जो मनीस आहा न्हू तो आमकां नाका हांगर. आनी त्या खातीर आमी कितें करता, आतां नोटीस एक टेम्पररी आमी हे नोटीस हे करून हाडला. आनी फुडें पळय जे लिगल आमचें कितें आसा न्हू ते नोटीस आमी हे करतली आनी ताका सिलींग करतली. म्हणून त्या खातीर आमी तांकांय सांगलां, तुमी मातशें कितें आहा पळय ते तुमचे आतांच्यानूच तुमी हे करा म्हणून, दुसरे कडेन पळोवपाक चालू करा म्हणून. सो केन्नाच्यान हांगा रावतालो तो? एक 3 years जाले आसतले ताका. डिसिजन कितें घेतला मातसो आमकां सांगता पॉयंट्स. हय. Notice to vacate the premises at 20 Point program, where the panchayat has received serious criminal act of child molestation complaint from the residents of 20 Point program, Sukur, Bardes, Goa, concerning public safety, peace and law and order in the locality where you and your family are presently residing. The said complaint relates to serious criminal matters which have caused fear, disturbance and insecurity among the general public. Therefore, we hereby directed to vacate the premises as a precautionary measure to avoid any such untoward incident occurred where you and your family presently residing in the premises of 20 Point program. Therefore, we hereby also directed to vacate the said premises within a period of 7 days from the date of receipt of the notice. Failing with, strict action will be initiated against you and your family. आणि सरपंचाची सायन आसा तेजेर. आतां आमी आमचो सेक्रेटरी पळय जो आहा न्हू तो फुडें प्रोसिजर स्टार्ट करतलो आनी ते आमी करून मागीर सिलींग कितें आहा पळय ते करतले. मॅडम अशें आमकां सद्या कळ्ळें की जो आतां रावतालो पळय अल्लो बक्स तेणें रेंटाकूय दिल्ली आसा आनी ती सद्याक थंय रावतात. सो तेंचेर कशें कितें आतां? सो ती कितें जाला, हय 1-2 दीस तांकां टायम दिला. कित्याक तेंचे एक धाकटे बेबी आसा न्हू, ती अर्जंटली तांकां दुसरे कडेन मेळपाचें ना न्हू, म्हणून तांकां एक 2 दिसाचो टायम दिला. तेंच्यांनी सांगला आमी दुसरें हें पळयता आनी मागीर आमी लीव करता हांगच्यान म्हणून. सो गांवचो लोकांचो आनी पंचायतीचो एक ठाम डिसिजन आसा की हे घर जे आसा सील करचें आनी एक्युजाक हांगासर रावपाक फॅमिली ना, एक्यूज तर भितरूच उरलो. कित्याक तेणें हें रॉंग केलां सगळें. आनी तेजी फॅमिली जी पळय आसा न्हू ते फॅमिलीक आमी सांगला तुमकां आनी हांगर एंट्री ना म्हणून 20 पॉयंटान. हो आमचो लोकां बरोबरचो डिसिजन. कित्याक लोकांक तर हांगर तेंकां नाका जाल्यार आमी तेंच्या बरोबर आसा म्हणून आमकांय ते नाका. आनी एकट्याच्या आतां केला जाल्यार कितें आमचे कडेन प्रूफ आहा, कितें दुसऱ्याक हें करचो ना म्हणून. त्या खातीर आमी हें डिसिजन घेतलां. कित्याक जाणा, ह्यान फुडें आमकां आमच्या वॉर्डान न्हू आमच्या वॉर्डाचें नांवूय खराब करपाचें ना आनी प्लस आमी आमच्या वॉर्डान असले आनी ह्यान फुडें जावंक दिवपाची ना. त्या खातीर आमकां पुलिसान म्हणजे त्या डिपार्टमेंटांच्यान खूब आमकां प्रतिसाद मेळिल्लो आसा आनी आमी ताका व्हेरीफाय करूंक सांगतली, व्हेरिफिकेशन चालू कर म्हणून सांगतली आमच्या वॉर्डाचेर म्हाज्या तर्फे. सो मॅडम तुम्ही आता स्पॉटार आयला पळय सगळ्यांचे सिग्नेचर्स बीन आता कशे कितें करतले म्हटलें? ना हे आतां टेम्पररी हे काढले न्हू, हे टेम्पररी हे नोटीस हे करून लोकांक सांगले कितें जाणा तुमच्यो सिग्नेचरी आमकां जायो म्हणून. आनी त्यो सिग्नेचरी घेतल्यो कित्याक लोकांनी काल हांगर सगळे आमी मॉब जाल्लेले रेडी आनी तितून आमी सगळ्यांक सांगलें कितें जाणा फाल्यां पर्यंत आमी सच्या पयलीं आमचें कितें आसा पळय तें करतली म्हणून. त्या खातीर आतां हे सिग्नेचरी हाडपाक आमकां मातसो टायम जालो म्हणून मातशें लेट जालें. हांगर न्हू तेंच्यांनी मातशें लक्ष दिवपाचें, कोण येता कोण वयता पळय तो, आनी आमकां डायरेक्टली इन्फॉर्म करपाचें. त्या प्रमाणे आमी वयर मागीर हितून सांगतली आनी कितें तो डिसिजन घेतली. कळ्ळें न्हू, ते लोकांनी नेबर लोकांनी आमकां सांगचें पडटलें. जशें आमी काल हांगा सगळें मेळ्ळे उपरांत आमी सांगलेलें एक डिसिजन आहा तें एक स्ट्रॉंग डिसिजन
आनी एक एक्झाम्पल अख्ख्या गोंयान वयचें म्हणून. सो आमी तांकां सांगलेले 6 पर्यंत टायम मागलेलो. कित्याक मागलेलो, कित्याक आमी इमिजिएटली डिसिजन घेवंक शकना. सो आमी सांगलें आमकां आमच्या आमदारा कडेन, लोकल MLA आनी गोवा राज्याचो मिनिस्टर श्री रोहन अशोक खंवटे हेजे कडेन डिस्कस करतले. पंचायती कडेन सगळे 5 मेंबर जे हांगा सगळे येयल्ले आहा ते बसून डिस्कस करतले. आमची लिगल टीम आहा ती लिगल टिमी कडेन डिस्कस करतले आनी तेतूंतल्यान एक वे आउट काडटले. त्या कारणान जे आमी लोकांक काल सांगलेले, कितें असलो घाण प्रवृत्तीचो मनीस हो आमकां आमच्या सोसायटीन नाका हांगा आनी आसूंकूच जायना. ताका लागून आमी जेन्ना आमच्या आमदारा कडेन उलयले, तेणी सांगलें कितें आमकां एडवायज केलें, जे कितें आसा ते आमी एज पर लॉ चोवंक जाय. तुमी लिगल टिमी कडेन डिस्कस करा, आपलो सगळो तुमकां फूल सपोर्ट आसा. ज्या प्रमाणे कशें तेंचेर आमी एक्शन घेतले ते एक्शन आमी चालू करया. फर्स्ट मेजर कितें आहा, आमकां एक रेजिडेंटाची कंप्लेंट जाय पडटा. सो ती कंप्लेंट गावल्या. पंचायत सेक्रेटरीन एडवायज केलें आमी ताका 7 दिसाचो एक टायम दिवचो पडटलो. 7 दिसा उपरांत तो सारको हे करिना जाल्यार आमी ते सील करतले. सील करपाक आनी थोडो प्रोसेस आहा. तो प्रोसेस आमी परतो तुमचे कडेन येवन सांगतले तो प्रोसेस कसो आमी करूं शकता. कित्याक खूब जाण म्हणटा डायरेक्ट तूं सील करूं शकना. हे लोकांचे बरे ओपिनियन. मात सेम टायम लोकांनी हेय चिंतूंक जाय, ज्या मनशाचे आमी घर सील करूंक सोदता त्या मनशाच्या तकलेन इतली घाणेरडी तकलेन विचार भरलेले आसा, तो ह्या सोसायटीन तेजी गरज ना. ते लोकांनी जेन्ना हे तुमी पोस्ट करता तेन्ना थोडे लोक कमेंट्स घालता अशें अशें ताका रायट्स आहा जाल्यार तिणें आपली ड्युटी हांगा करूंक जाय आसली. सोसायटी वांगडा बरे भशेन रावंक जाय आसलो. जे तेणी घाणेरडे जे हे कृत्य केल्ले आसा ताका लागून आमी सारके तेचे निशेध करता आनी ताका लागूनच आमकां हांगा काडूंक जाय. ती अख्ख्या गोंयाक एक एक्झाम्पल पडटले. घरांतलो मनीस कितें कृत्य करता जाल्यार त्या फॅमिलीकूय तेचे हे भरचे पडटले, ताका म्हणजे चार्जीस भरचे पडटले आनी घरांतल्या लोकांकूय त्रास भोगचे पडटले. तेन्नाच घरांतले मनीस आपल्या घराच्या दादल्या मनशाचेर कंट्रोल दवरतले. नाल्यार कितें आसता, बोकड्यो सोडल्या गांवार जाय तो वचून खाता, तशें चलना ते. ताका लागून हांव गोंय राज्याच्या आमच्या माननीय CMाकूय अपील करता, आमचे पर्वरचे आमदार रोहन खंवटेकूय अपील करता आनी जे कन्सर्न डिपार्टमेंट्स आहा तेंच्यांनी अशें चायल्ड अब्युजींग जावचें न्हू हेचेर एक आनी कडक कायदो काडचो. पोस्को एक्ट आसात ताका, तेज्याकून अशें कायदो काडचो जो आमी आयज सुकूर पंचायत हे आयज एक हिस्टॉरिकल डिसिजन आमी घेता. कित्याक तेचें घर सील करपाक आमी भायर सरल्या. ताका लागून लोकांनी आमकां सपोर्ट करचो न्हू म्हणटा ते दुसरे कमेंट्स घालचे. ताका सपोर्ट करचो. कित्याक हे एक्झाम्पल आमी अख्ख्या गोंयान दिवंक सोदता. कित्याक जर ज्या घरांतलो मनीस असले कृत्य करता जाल्यार तेच्या घरच्या लोकांकूय हे कॉन्सिक्वन्सीस पे करचे पडटले म्हणून. आमकां टायम दिल्लेले आसा, तेजे भितून एक बारीक चली आसा आनी भायर आसा. ऑफ नॅचरल जस्टीक वी कॅनॉट रिमूव सडनली. म्हणून पंचायतीन डिसिजन घेतलें की ताका 7 दिसाचो टायम दिवचे. सो ते अरेंज करून खंय तरी भायर रावपाक शकता तेजे बायल आनी ते चिल्ड्रन. 7 दिसा उपरांत वॉट एवर आसा ती मिटिंगेन घालून मागीर डिसिजन घेवन सिलींग प्रोसिजर सेपरेट जाय घेतले. सो तुम्ही फॅमिली कडेन बीन उलयला ऑलरेडी कोण? असं आता जसे 20 पॉइंटाचेर शंभर काउंटर त्याने ऑलरेडी ते घर 3 वर्सां पयलीं इकते घेतला. सो काडच्या पयलीं मागीर फाल्यां सकाळी जर फॅमिली रिकवरी घराची जर मागील वगैरे सो मागीर तो प्रोसिजर कशा तरेन? तो पूण आमच्या कडेन अजून कांयच आमकां हें करूंक ना. ती फक्त हांगा रेंटेड रावता म्हणून आमकां हें आसा. तेजे विकते तेणी स्वताचें ओन घर न्ही, इज रेंटेड. आमच्या ऑफिस रेकॉर्डा प्रमाणे सध्या कांयच येना. ते ओल्ड एजेरूच आसा ते. सो ते खातीर आमी ते 7 दिसाची ताका नोटीस दिली की वॉट एवर कितें हें आसा ते तेणी हें करचें. हय कितें मागीर डिसिजन जातली की डेमोलिशन करपाचें बी डेमोलिशन तशें काय ना? डेमोलिशन हेका फक्त आसा ते लॉ अँड ऑर्डर एक हांगा हें जावंक जायना. प्रिकॉशनरी मेजर्स म्हणून ताका आमी भायर काडटा लोकांनी. थँक्यू. काय झालेली त्या हिसपान आमच्या पंचायतीन व्हेरी फास्ट एक्शन घेतले. म्हणजे आमचे सरपंच ओके सेक्रेटरी ओके. सो वी आर व्हेरी थँकफूल ओके कित्याक तेंच्यांनी इतले फास्ट एक्शन घेतले आणि तांकां देव बरें करूं. आणि तेंच्यांनी सांगलें 7 दिसा भितर कितें जातलें न्हू ते पळोवया आणि आमकां अजिबात हांगा नाका. तुम्ही पळयतात GNH.